देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक तुमी तुमच्या पातकांतस मोरथेल्यात वय जेजू क्रिस्त म्हणटा आसा तो हांवूच म्हणून तुमी सतमानल्या शिवाय तुमी तुमच्या पातकांतस मोरथेल्यात म्हणटा वय मनशाक पाताक आयलें आदांव थावनूच तें आयलें आनी पातका वरवीं मनीस देवा थावन विंगड जालो आनी मनशा पूत देवाचो तो पूत मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो म्हज्या आनी तुज्या सोडवण्या पासत आनी त्या जेजू क्रिस्तांतय जर तर आमी सतमानताव जाल्यार खंडीत आमकां बाचावी आसा म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां बासयता आनी थंयसर आसल्या लोकांक तो सांगता तुमी संवसाराचे पूण हांव संवसाराचो न्ही जेजू क्रिस्त कितें उलयता तांकां समजना जेजू म्हणटा हांव तुमच्या पातकां बसत मरूंक येता पूण ते चिंतात तूं जीवघात करूंक भायर सरलाय गी म्हणलें एक सवाल तांचे थंय भायर सरता वय भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त जीवघात करूंक न्ही बगर ताची ती जिवाची आशा सोडून तो मरूंक ना बगर मोइजेन कशें पितूळसो तो सोरोप उबारलो आनी ताचे थंय दिश्ट दवरलो तो इस्रायलाचो लोक कोणाक सकड थंयसर विकाळ सोरोप साबरले गी ते सकड थंयसर दिश्ट घाल्लें देवाच्या आज्ञे प्रकार थंयसर बाचावी जाले तशेंच देवाची आज्ञा जावन आसली पातकी मनशाक सोडूंक पातकी मनशाक नितीवंत म्हणून आपोवंक एका मनशा पुतान उमखाळाचे आसलो देवानच थंयसर सोडवण करची आसली कित्याक हर एक मनीस पातकी हर एकलो मनीस मेला देवाच्या दिश्टीन पूण देवानच एक शेळी धाडली आनी जेजू क्रिस्त संवसाराचें पाप काडटा ती शेळी आनी जेजू क्रिस्त आपणाचो थंयसर जिवनाचो तो उद्देश सांडून वा थंयसर पुरो जावन ताणें आमकां आमच्या पासत प्राण दिवना बगर ताणें स्व कुशेन आपणाकच घालतो करून क्रुसाच्या मरणा पर्यंत घालतो केलो आनी आम्हा सर्वां पासत ताकाच ओपोवन दिलो कित्याक आमी कोणेय ना जावन बगर ताचे थंय बावार्थ दवरतल्या हर एकल्यांनी सासनीक जिवीत जोडीचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा आनी ती कुशी बापाची कुशी जारी करूंक जेजू क्रिस्त क्रुसाच्या मरणा पर्यंत घालतो जालो मात्र न्ही क्रुसाचें मरण ताणें ताचे थंय स्विकार केलें कित्याक म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त उमखाडलो तें मरण देवाचें मरण न्ही बगर मनशाचें मरण जेजू क्रिस्तान तें घेतलें आनी तें संपूर्ण केलें आनी तें पातकांचें बोगसाणें जर तर म्हाका जीव जायचे जाल्यार जेजू म्हणटा हांव आयलां जीव दिवंक भरून उमथूच्या मापान जीव दिवंक आनी तो जीव आमी जोडीचे जाल्यार आमच्या आत्म्यांत जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरया इतलेंच जेजू म्हज्या बदलाक आमेन